गोवा 365 च्या कोकणी खबराचित्रात येवकार। हांव समृता खणगांवकर। पळयात खबरो विस्तारान। विदेशांतल्यान येवपी विदेशी पर्यटकांची आरटीपीसीआर तपासणी जातली। ओमिक्रॉन विषाणूक लागून विदेशांतल्यान येवपी प्रवाशांक 14 दीस क्वारंटायन रावचे पडटले। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले। ओमिक्रॉन विषाणूचे फाटभुंयेर उपाय येवजण करपा खातीर उंचेल्या पावंड्याचेर खाशेली बसका जाली। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताच्या हाजेरींत जाल्ले हे बसकेंत मुखेल अधिकारी हजर आशिल्ले। हेल्थ डिपार्टमेंट जीएमसी परत आपले एअरपोर्ट ओके आणि एमपीटी ह्या सगळ्या जाणांक आपयल्ले। ताजेर एवरी इंटरनॅशनल पॅसेंजर जो येतलो पळय न्ही ताका कंपल्सरी टेस्टिंग करप हे डिसिजन जाल्लें आसा। आणि जो 12 कंट्रीज आसा तांकां तर आयसोलेशन करप ऑलरेडी नोटिफिकेशन्स ऑलरेडी मूव करपा प्रेस नोट मूव करतले आमी आतां। त्या 12 कंट्रीज जे आसा तांकां आयसोलेशन करून रावप, उरलेल्यांनी सेल्फ आयसोलेशन करप आणि तांकां मॉनिटर केले वयतले। अशा पद्दतीन स्ट्रिक्टली प्रोटोकॉल हो गोवा इंटरनॅशनल एअरपोर्टाचेर एमपीटीचेर फॉलो केलो वतलो। आणि त्याच बरोबर म्हाका दिसता इतर बाबतींतूय सगळी प्रिकॉशन्स जी आसा ही सगळ्या लोकांनी घेवपाक जाय। द गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या गायडलायन्साच्या प्रमाणे जी गायडलायन्स आयल्या फॉर द 12 कंट्रीज ती स्ट्रिक्टली फॉलो करची वरतली। ताज्या व्यतिरिक्त आमी म्हटलां की एवरी इंटरनॅशनल पॅसेंजर्स ताका सुद्दां हो टेस्ट फाल्यां पर्यंत डिसिजन्स जे आसा हे एमपीटी आणि एअरपोर्ट हे दोनूय कडेन कळयले वयतले। निश्चितच रित्या म्हाका दिसता आमी जी प्रिकॉशन्स न्यू व्हायरसच्या बाबतींत घेवपाक जाय ते गोवा स्टेटीन सगळी प्रिकॉशन्स जी आसा ती घेतली वयतली। आज पेट्रोल वालेच राहिले 7 डेजाच्या उपरांत तांच्यांनी आपली टेस्ट रिपीट करपाची 7 दिसाच्या उपरांत रिपीट करपाची आणि रिपीट केल्या उपरांत तांकां रिझोल्युशन बट 7 डेज पयले स्ट्रिक्टली आयसोलेशन। मरप्यांचो एकूण आंकडो 3384 चेर पावलो। फाटल्या 24 वरांत 2698 जाणांचे कोरोना अहवाल तपाशिल्ले। 2 दुयेंतींक हॉस्पिटलांत भरती केल्यात। एक्टिव्ह केशींचो आंकडो 284 चेर पावलो। International travelers coming into the state of Goa, so there's been a deliberation inside with all the officials including chief secretary, doctors. So let us restrict this discussion to what the international traveler protocol should be, and Government of India is I just said a very meticulous and very clear cut guideline what it should be. But what we are doing is we are going to also step it up to people who are non high risk international travelers. So that statement will be made by the Chief Minister, and that will be the official stand what will be implemented by the ministry. But it is better in these circumstances because there should be no confusion of any kind. People of Goa also should know what the state government is doing in terms of international travelers coming into the state of Goa and how we plan to move forward. ओमिक्रॉन विषाणूचे फाटभुंयेर केंद्र सरकारान जतनाय म्हणून नव्यान मार्गदर्शक सुचोवण्यो जारी केल्यात। प्रवाशांक 14 दिसांची प्रवासाची माहिती आता परतून दिवची पडटली। प्रवासाच्या 72 वा आदी केल्ल्या कोविड तपासणीचो अहवाल कोविड प्रोटोकॉलाचेर अपलोड करचो पडटलो। दर एका प्रवाशान अहवाल खरो आशिल्ल्याचे एक घोषणापत्र सादर करचे पडटले। अहवाल चुकीचो आसल्यार संबंधित प्रवाशाचेर फौजदारी गुन्यांव दाखल करतले। ओमिक्रॉन विषाणूच्या दृश्टीन धोकादायक आशिल्ल्या देशांनी प्रवास करप्यांची प्रवासा उपरांत कोरोना तपासणी करतले। कोरोना अहवाल नेगेटिव्ह आसल्यारूय संबंधित प्रवाशांक क्वारंटायन रावचे पडटले। जाल्यार अहवाल पॉझिटिव्ह आसल्यार आयसोलेशनान रावचे पडटले। ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365। सरकारान पेट्रोल आनी डिझेला वयलो अबकारी कर आनी वॅट देंवयल्ल्यान पेट्रोल पंपवाले त्रासात पडल्यात। गोंयभराच्या 120 पेट्रोल पंपवाल्यांनी आदींच्या रेटी प्रमाण स्टॉक घेतिल्लो, पूण सरकारान दर देंवयल्ल्यान तांकां तो सवाय दरान विकचो पडलो। ताका लागून तांकां 9 कोटी रुपयाचे लुकसाण सोंसचें पडलां। देखून सरकारान आमकां लुकसाण भरपाय दिवची अखिल भारतीय गोंय पेट्रोल पंप धनी संघटनेन मागणी केल्या। सरकार अबकारी कर आणि वॅट गिरायकां कडल्यान वसूल करिना। ह्यो दोनूय गजाली पेट्रोल पंप धनी भरतात अशें संघटनेचो अध्यक्ष परेश जोशी म्हणटा। दिवाळे कडेन पेट्रोल सवाय जावच्या आदीं
कांय जाणां कडेन आदींचो स्टॉक आशिल्लो, पूण अचकीत पेट्रोल सवाय केल्ल्यान तांकां हो स्टॉक सवाय दरान विकचो पडलो. देखून सरकारान हे गजालीची दखल घेवन आमकां लुकसाण भरपाय दिवची संघटनेन मागणी केल्या. 4 दिवाळीच्या दिसा एक्सायज देंवली, म्हणजे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो एक्सायज म्हणटा तो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो इश्यू, तो तांणी एक्सायज देंवयली आनी आमच्या लोकल गव्हर्मेंटान वॅट देंवयलो 7 रुपयांनी. हातून सगळ्या पेट्रोल पंपांक मिळून आमकां टोटल एक्सायज आनी हाजेर मिळून जवळ जवळ आमच्या सगळ्या जे 120 सुमार आमचे पंप आसात ताजेर आमकां सगळ्यांक 8.5 ते 9 कोटी रुपया लुकसाण जालां. आता खूब जाण म्हणटा कितें पेट्रोलाचे प्रायसीस वाडटाले तेन्ना तुमकां फायदो जायनाशिल्लो काय. आमचे कडेन जेन्ना स्टॉक आसता पळय तो बिलो एवरेज किंवा एवरेज स्टॉक आसता. तो एवरेज म्हणटा पळय तो आमचो 10 आनी 20% आमच्या कॅपॅसिटीचो आसता. त्या दिसा जालें कितें 2 दीस सुटी आशिल्ली म्हणून कंपनीन आमकां सगळें भरूंक लायलें. त्यामुळे आमचे कडेन एक्सेसीव स्टॉक जालो, जितलो स्टॉक आमी केन्नाच दवरना. हाजे पयलीं एकदां वॅट देंवयल्लो, मनोहरबाब पर्रीकर आसतना ताणें वॅट देंवयल्लो, पूण तेन्ना ताणें आमकां 15 दिसांची नोटीस दिल्ली, पयलींच सांगिल्लें. त्यामुळे सगळ्यांक इतलें व्हडलें नुकसान जालें आशिल्ल्या स्टॉकाचेर. पूण ह्या वेळार जालां पळय तें अनबेरेबल आसा. आनी इतलो कोणेच प्रॉफीट पयशे जर 20 पैसे 10 पैशाचेर जर आमकां केन्नाय प्रॉफीट जाला जायत जाल्यार ताजेर आमकां इतलो प्रॉफीट जावना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. ओल्ड गोवा हेरिटेज सायटीचेर चालू आशिल्ल्या बांदकामांक लागून गोंयभर बोवाळ पडला. ह्या बांदकामा आड लोकांनी आवाज काडिल्ल्यान निमणे कडेन नगर नियोजन खात्यान बांदकामांक दिल्लो परवानो फाटीं घेतला. परवानो फाटीं घेतलो आसलो तरी लोकांचें आंदोलन चालूच आसा. आम आदमी पक्षाचो फुडारी अमित पालेकार आमरण उपोशणाक बसला. काल ताची घरकान्न आनी चलयेन पालेकाराची भेट घेतली. भाजपाची म्हणयारी शायना एनसीचो घोव मनीश मुनोत ह्या बांदकामाचो धनी. देखून हे प्रकरण भाजपाक बरेंच भोवलां. देखून काल उपनगर नियोजक SP सुर्लकरान बांदकामांक दिल्लो तांत्रीक परवानो फाटीं घेतला. नगर नियोजन खात्यान 18 ऑक्टोबर 2016 वर्सा हो परवानो दिल्लो. गोवाचे बद्दल जे स्ट्रक्चर जो आसलो तेन्ना आमचे नदरेक आयले उपरांत म्हाका सांगपाचें म्हणल्यार आयज तेजे सगळे स्टडी केल्ले कडेन तेमी खुबशे फ्रॉड अशे आमचे कडेन त्या टायमार डिपार्टमेंटा कडेन केल्ले. ताका लागून तेंची आयज आमी रिवोक केल्ली आसा. सुरवाते पासून तेमी आयज जी टेक्निकल क्लियरन्स पयलीं सुरवातीक मागिल्ले 2016 टेक्निकल क्लियरन्स त्यांची म्हणजे कमिशन घेऊन तुम्ही फुडें करपाचें काम करपाचें. ते तेमी मदीं पयलीं कांय कळयलेंच ना. पूण जेन्ना तेमी आयज 2021 तांकां जी NOC तांकां जी दिल्ली ती NOC तांकां DGSI NOC दिली. NOC दिल्ली तांकां रिपेअर करपाक दिल्ले आसतना तेमी आयज प्रत्यक्षात कन्स्ट्रक्शन केलां. ते रिपेअराचेर रावना, ते रिकन्स्ट्रक्शन केलें. ग्राउंड फ्लोर वन बिल्डींग जेन्ना ही आमच्या नदरेक हाडले उपरांत जेन्ना आयज सगळे तांचे डॉक्युमेंट पळोवप केले जाल्यार ह्या पार्टीन सुरवाती पासूनच घोळ केल्लो आसा. सुरवातीक जेची नांवार आसली तुजे पिंटो आनी आपल्या नांवान मागला. पूण आयज जर पळयत जाल्यार 2016 साकून तेजेर प्रॉपर्टी तेजे नांवार नासली. तेन्ना 2016 साकून ती प्रॉपर्टी जी आसली ती मनीश मुनोत आनी सुवर्णा लोटलीकर यांच्या नांवार आसली त्या टायमार. आणि जेन्ना 2021 तांकां रिपेअर म्हणून जेन्ना परमिशन मेळ्ळां ते ह्या नांवाचेर मेळ्ळां. लोटलीकर आनी मनीश मुनोत त्या नांवाचेर मेळ्ळें तांकां. आनी तेमी तांकां म्हणजे अशे पद्दतीन सुरवाती पासून एक रियालिटी जी आसली ती म्हणजे सगळे हायड करपाचो प्रयत्न केलो आनी वेगळेच प्रेझेंट करून NOC घेवपाचो प्रयत्न केलो. सुरवातीक ते ओनर नासतना सुद्धा ते ओनर स्वता नासतना सुद्धा आपण ओनर सांगपाचो प्रयत्न केलो आनी NOC घेतले आसा. हे जे फ्रॉड करून म्हणटा अशें आयज आमचे एक धार्मीक भावना ती दुखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आज आमचे क्रिस्तांव भाव जे आसात खास करून त्या भागांनी आयज असो इलिगल एक्टिविटी म्हणजे परमिशन दिला म्हणून ते काही कडेन लोकांनी ते बसलेले आसात. टायम टू टायम ओल्ड गोवाचे जे लोक आसले तेणी कोर्टाक धांव घेतली आणि ताका लागून म्हणजे अशें आसता म्हणजे ह्या लोकांनी अननेसेसरी ह्या लोकांक त्रास केल्लो आसा. सुरवाती पासूनच जी रियालिटी कितें आसली ती कुशीन दवरली आनी हे घेतले आसा. कित्याक रियालिटी फॅक्ट एक आनी
प्रेझेंट केलो दुसरो डॉक्युमेंट प्रॉपर्टी ऑलरेडी कोणाच्या नावार तरी विकली आसा आणि सांगपाचो प्रयत्न केलो आसता आपल्या नावार. गोवा 365 खातीर पोरण्या गोंयच्यान विलियम रॉड्रिग्स. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. 2010 उपरांत राज्यांतलो HIV बांदितांचो आंकडो सेगीतपणान देंवत आसा. ल्हानशा गोंया खातीर ही खोशेची गजाल. 2010 वर्सा 821 HIV बांदीत मेळिल्ले. 2020 वर्सा 47 HIV बांदीत मेळ्ळ्यात. गोंय एड्स नियंत्रण सोसायटीच्यो अधिकारी दोतोर गीता काकोडकार हाणें म्हायती दिली. संवसारभर आयज एड्स दीस मनयतात. ह्या दिसा निमतान गोंयच्या वेगवेगळ्या भागांत खाशेल्या कार्यावळींचे आयोजन केल्ले. राज्यांत वट्ट 13,519 HIV बाधित आसात. हातूंतले 7,548 बाधित उपचार घेतात. सरकारी भलायकी केंद्रांनी HIV बाधितांक खातीर उपचाराची व्यवस्था आसा अशें दोतोर काकोडकर हांणी सांगलें. The full data of this, I won't be taking up your time, is available on our website goasats.nic.in. Why has these achievements come about? It has come about because of successful policy making during the 4 phases of the National AIDS Control Program, successful implementation by state AIDS control societies and their partners, and strict monitoring both by at the state and the central level. Due to the COVID pandemic last year, testing had decreased due to the fear of contracting COVID, as I said. And there were transportation problems also because of the lockdown. And like I said, from August, this has come on track. I would also like to state here that even during the peak pandemic, our NGOs, CBOs have helped deliver medicines, dry rations, etc. and thus contributed significantly. So thank you. With regards to the SDG target 3.3 of ending the AIDS epidemic as a public health threat by 2030, NACO has adopted the attainment goal of 90-90-90 by 2030, which means 90% of the people living with HIV should know their status. 90% of those who know their status have to be put on ART treatment, and 90% on ART treatment, the viral suppression should be there. The government provides free testing to general clientele and pregnant women, high-risk groups through the NGOs, free antiretroviral treatment, as well as several social security schemes. We have an elimination of mother-to-child transmission program, which we call EMTCT, and early infant diagnosis programs which have been hugely successful in preventing newborns from acquiring infection from their HIV-positive mothers. 100% of the testing of all antenatals have been achieved. We have 163 Red Ribbon Clubs in the state of Goa in all the schools and colleges who aim to spread AIDS awareness and other issues to adolescents and young adults. पयली आमची जी स्कुलां आसा, आमची जी भुरगीं आसा, आमचे जे पेरेंट्स आसा, आवय बापूय, हांकां खूब अवेरनेस दिवंक जाय आमी. From childhood, we have an intention in the Hema Sardesai Foundation to go to every school and educate our children first of all on things like AIDS and expected, you never know, pandemics, how to deal with these things and how to be brave, how to take precaution, how to take care of yourself, your health, and also about, we should talk freely about sexuality. Parents have to be very open with their children regarding these things so that from the very small young age, they're aware of these things like these kind of pandemics like AIDS or, things like these. I mean, there are so many diseases tuned with sexuality.
Why is it such a shame to speak about it when we came from this? I mean, is it such a taboo word? So basically all these inhibitions that we have to lose. लज्जी बिजी ते कशें आमी भुरग्यां कडेन उलयतलीं हें सगळें सोडून आमी आमच्या भुरग्यांक सांगूंक जाय की एड्स हें कितें आनी कसले डिजीजीस हे कितें कशें जातात. हायजीन फर्स्ट थिंग, health, how to maintain one's health and how to control one's sexuality as they grow up, okay, into adolescence and stuff like that. That is so important because man is not, humans are not animals. We have control, we have choice. बाळेच्या विवेकानंद उच्च माध्यमिक विद्यालयान गोंय एड्स नियंत्रण सोसायटीच्या जोड पालवान संवसारीक एड्स दीस पाळ्ळो. ह्या निमतान विद्यालयाच्या विद्यार्थ्यांनी बाजारात जागृताय रॅली काढली. Every year on 1st December, World AIDS Day celebrated throughout the world. Our institution, that is Vivekanand Higher Secondary School, in association with GSEC, Goa State AIDS Control Society, and the Red Ribbon Club of our institution and the NSS unit, has organized today rally in order to create awareness among the community and the students about the AIDS. Every year we organize different activities on this day, and today also we have organized slogan writing competition to the students of our higher secondary school. Today the rally which was organized, we have started from the campus of our institution to the 4 road within the market, so that awareness will be created among the community of the area and also among the students. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विल्यम रॉड्रिक्स आणि बळ्ळेच्यान रमेश नायक रावत. वास्कोच्या लोटलीकर ज्वेलर्स दुकानात काल दिसा उजवाडात चोरी जाली. सकाळी पावणेदांक सुमार दुकानात सोरपळी पळोवपाक आयिल्ल्या 3 जाणांनी ही चोरी केल्ल्याचो दुबाव आसा. दुकानाच्या धन्यान हे विशीं पुलिशेंत कागाळ नोंदयल्या. 24 ग्राम सरपळीची किंमत 1,20,000 ते 1,30,000 रुपया आशिल्ल्याचे दुकानाच्या धन्यान सांगले. चोरयेची गजाल उक्ताडार येतगेर तांणी पुलिशेंत कागाळ केली. पुलिशेन CCTV फुटेज तपासली. फुडलो तपास चालू आसा. अराउंड काल 30 नोव्हेंबराक ते अराउंड 9:39 मातशे भितर सरलेली आणि स्टाफाक सांगले की आपल्याक चेन दाखय म्हणून. ते सायडीन दादलो तेणें सांगलें की चेन दाखय म्हणून आपल्याक. सो स्टाफान 2 ट्रे काडून ताका चेन दाखयल्यो. सो ट्रे दाखयता आसतना तेणें चुकून एक चेन काडली आनी आपल्या हातीन दवरली आनी ती काडून पर्सीन उडयली. सो पर्सीन उडयतकच ती घेवन गेली. चुकून आमी स्टाफाक डावट मारलो. सो तेणें डायरेक्ट सांगलें की ते एक चेन शॉर्ट येता मातशें चॅक करा सिस्टमान. सो सिस्टमान जेन्ना पयलें तेन्ना एक खरी शॉर्ट येताली चेन. कित्याक आमचे काउंटींग आसता चेनीचे सगळे स्टॉक सगळो आमचो टॅग्ड आसता. सो एक मिसींग जालो आयटम जाल्यार कळटा चूक करून. सो तो कळना फुडें तिका सोदपाक ट्राय केली भायर वचून. मागीर तशें वचून पुलीस कंप्लेन केली. FIR अजुनूय हें केल्लें आसा. चेन अराउंड वेट आशिल्लो तो अराउंड 24 ग्राम सुमार आशिल्लो. अप्रॉक्सिमेटली तेजे 130-120 सुमार अशें प्रायस जाता. सो आनी पुलीस येवन रोखडेच सगळें इन्वेस्टिगेशन चालू केलें. CCTV फुटेज काडली. ती फुटेज आमी सद्याक पुलिसा कडेन आसा आनी सगळ्याक व्हायरल करपाक ट्राय करता. पळोवया एक्सपेक्टेड की जाता तितले बेगीन मेळ्ळ्यार पुरो. पुलिसाचें काम चालू आसा. ते लोकल अशें दिसता काय हिंदी उलयताले कितें? ती उलयताली लँग्वेज हिंदी. पळोवपाक ती लोकल कशें दिसता म्हणल्यार पूण हिंदी उलयताली. सो आमी 100% शुअर ना की लोकल आसा की भायली आसा ती. तें काम चालू आसा. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. कासावले लोकांक जीव धोक्यात घालून रेल्वे ट्रॅक क्रॉस करचो पडटा. 2 वर्सां आदीं रेल्वे ट्रॅक क्रॉस करतना एके बायलेक आपलो पाय वगडावचो पडिल्लो. फाटली 10 वर्सां जालीं लोक हे स्वातेर अंडरपासाची मागणी करीत आसा, पूण कोणूच ही मागणी विचारात घेयना. लोक आपलो जीव धोक्यात घालून पार्क केल्ल्या म्हालाच्या रेल्वे पोंच्यान रेल्वे रूळ क्रॉस करतात. ह्यो रेल्वे केन्ना सुरू जातात ह्या वेळार लोकांक रेल्वे चालू जाल्या हें लक्षात सुद्दां येना. फाटली 10 वर्सां लोक पुलाची मागणी करीत आसा, पूण कोणूच ताची दखल घेयना. During the crossing, one goods train stops, the other goods train goes. During that time, people going to school, people going to work, or people coming in the market, they have no other access. So they have to cross underneath the wagons. There was one casualty. One lady was crossing, she didn't know.
suddenly the goods train started and her leg got cut. If it is underbridge, people will be very happy. When your last statement also came, they asked me, so many people, when it's going to happen, when it's going to happen. I told them I have already shown that to their engineers. They came, they saw, then they said, okay, we'll see the feasibility report, we'll see how much it's going to be the cost. Let us know. रिस्क घेतल्यामुळे आमकां आनी वेळ ना. आमकां गव्हर्मेंटूय काय करना, रेल्वे काय करना, काय कोण कांयच करना. आमकां चवथीच वाट वचपाचें आमकां वाट आनी ऑप्शन ना आमकां. आमचो लाग देख तेसां ते आमकां प्रायर आसा, खूब आडे आसा न्ही, बागा आसा, अशें करून खूब आडे आसा. सगळे लोक अशेंच सकाळी इस्कोला भुरग्यांक वयता खूब त्रास जाता. जोड कितले लोक आसतले ते सायडीन डेली क्रॉस करता ते? 2-4 हजार कामां वयता ना, थोडे मोठे वयता म्हणटा आपले कार घेवन गेले, नाशिल्ले बाबा कितें करतले, येयले. कितें दुर्घटना बीन पयलीं जाला अशें? हांगा जालें मुखार जालें, हांगा एक पांय घातलो लेटर म्हळ्यार 1-2 वर्स पयलीं. आतां आमची ते आदी भिरांत दिसना पण तुमकां? भिरांत दिसता म्हळ्यार करतले की ऑप्शन ना न्ही आमकां, तेच ऑप्शन आमकां वचपाचें. आनी वयल्यान साधन कांय ना, हो ब्रिज ना, हो कांय ना, तशें वयता आमी खर्च काडून सुद्दां वयता, वचपाकूच जाय न्ही. गोवा 365 खातीर कांसावलेच्यान हिरू महाले. आनी आयचे हे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. कोरोनाचे फाटभुंयेर घेयात जतनाय, वापरुया मास्क, दवरुया सोशल डिस्टन्स आनी सांबाळुया भलायकी. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.